आमी जर कोर्टान गेले, सीएमान बरें जालें म्हणूंक जाय आशिल्लें, कित्याक आमी कोर्टान वचून एक इन्शुरन्स पॉलिसी गोंयाक मेळ्ळ्या. फाल्यां जर जावडेकरान चेंज करना म्हणलें, ताजेर कसलो प्रेशर आयलो जाल्यार कितें जातलें? कितें आहा तुमच्यान, कितें करूं जाता? कोर्टान आमी, we are not going for him to just भीक मागनात आमी विड्रॉ कर म्हणून. We are asking for a stay on its applicability. Why is the Chief Minister disturb with us, हें म्हाका कळना. आतां तीन ग्रूप आसात म्हादय खातीर झगडटात. एक सारकें नवेंच कॉम्बिनेशन जाल्लें आहा, आम आदमी पार्टी आनी हें तें गोवा सुरक्षा मंचाचें. हें सामकें कॉम्बिनेशन खरें न्यूज जावंक जाय आशिल्ली. हें एक नवेंच कॉम्बिनेशन, ताजेर सी एम डिस्टर्ब जायना. काँग्रेस पार्टी थंय मेमोरंडम दीत आहा, गांवा गांवांनी वचून दिता, ताजेर चीफ मिनिस्टर डिस्टर्ब जायना. Chief minister disturb Goa forward party एनजीटीन गेली म्हणून डिस्टर्ब जाता. हाजेर म्हाका दिसता we have upset the apple cart of the BJP. तुमी म्हणटात ना, it is a routine administrative procedure. अरे, येदो व्हडलो रुटीन एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसिजर आनी इतलो रुटीन एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसिजर जाल्यार विड्रॉ कित्याक जायना तें? त्याच दिसा लेटर कित्याक विड्रॉ जालें ना? 10 दीस कित्याक लागता ताका विड्रॉ करपाक? कितें लागता रे? In these 10 days if some riots are created by Karnataka, what happens? Who is responsible for it? Then only insurance for Goa remains, our petition in the NGT. Assurance कितें दिलो जावडेकर? एश्युरन्स तो कितें म्हणटा आतां पळय, नॉमिनेशन प्रोसेस सोंपतकर आनी तो इफीक येवचे पयलीं तो इशू सेटल करतलो. ते म्हणसर थंय जावन पडटलें न्ही कितें काम जावपाचें आहा तें, तितलेंच तें. तें सोड रे तें. म्हजें पॉयंट कितें आतां हाजेर कित्याक आमी उलोवया? मुख्यमंत्री सांगता न्ही विड्रॉ करता, कर मरे विड्रॉ आनी आनी उलोवं नाका. आमची विक्ट्री म्हणनाका ती. It is not our victory. Victory is in the Supreme Court. थंय उदक डायवर्ट जाल्लें आहा म्हूण तोच म्हणटा मरे. मागीर विक्ट्री कसली ती? Victory is when that comes to a halt.